खातीर आमचे आमदार बाब दाजी साळकाराचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. पेंडींग इश्यू म्हणजे कशें आसलेलें, पेंडींग आसलोच रस्तो, पूण खंय तरी अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसलेलें, प्लस आमचे बाकीचे जे कितें कितें आसलेलें वॉटर पायपलायन, सगळे सिवरेज हें तें सगळेंच करून घेतलें आमदारान. आनी मागीर फुडें फोडपाचें ना, कित्याक आमकां खबर आसा लोकांक त्रास जाला, खूब त्रास जाला आनी लोकांचे त्रास सोंसला. लोकांक खबर आहा हें केन्ना जाय नासलें, तें आतां गोश्टी घडपाक लागले आनी बरे गोश्टी. आतां तुमी पळय अंडरपास जो आमी आसा, कालूच आमी ट्रायल दोनूय फायर ब्रिगेडी हांगासून गेले, बरें सुरळीत केल्यो. आतां आमकां कोणाकूच त्रास ना. फाल्यां तर कसली तर ट्रेजेडी जाली, ड्रायव्हर येवन मेस्तावड्या उरुले बेलाबाय जाल्यार कोणाकूच टेन्शन घेवपाचें ना. विथीन अ मिनीट फायर ब्रिगेडी पावूंक शकता. प्रत्येक एरिया वॉट मिक्सिंग जावपाची आसा आनी कॉम्प्लेक्साचें काम तुवें पळयलेलें आसा फाटल्या वाटेन, तेंय बीन खंय तरी स्टार्ट जावपाचें, इनॉग्रेशन स्टेजीर जातलें. आनी वास्कोन बरी गजाल म्हणजे डेव्हलपमेंट वर्क खूब चालू आहा, स्वतंत्र पद चालू आहा आनी हें आमकां जाय नासलें. आनी वी हॅड सीन मोर दॅन 30 to 40 years बाबा वास्कोन कितें जावपाक लागलें, तेच्या खातीर आमकांय लोकांक त्रास जाता आमकां खबर आहा. पूण खंय तरी भारतीय जनता पार्टी, आमची सरकार, आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सर आनी आमचो दाजी मेळोन हें जे आमची कार्य चलता हे वास्को शहरान, हें केन्ना घडोवंक ना. आनी ह्या वर्सा भितर एक बरें वास्को म्हणून हें दिसतलें. बरें दिसता ज्यो प्रॉमिसीस आमी केल्ल्यो आनी ज्यो खरोखरच गरज आशिल्ली ती सगळी कामां कंप्लीट जाता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. हांवें पयलींय सांगलां, जे रोड्स आमी फोडिल्ले आसा नाजाल्यार खंयच्याय कारणां खातीर उरिल्ले आसा ते सगळे मान्सुना पयलीं हॉटमिक्स करतले. सो आयचो हो मंगळूरचो जो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोड आशिल्लो, जंय म्हणजे हजारांनी गाडयो डेली पासार जाता, ते सिवरेजीचे हें आशिल्ल्या कारणान थोडो इश्यू आशिल्लो. सो आज तो म्हाका दिसता आनी 2 दिसां भितर टोटल रोड वील बी कंप्लीट. आनी आतां तुमी पळयलें की सगळ्या कडेन हॉटमिक्स जावन पीपल हॅव गॉट अ व्हेरी स्मूथ रायड. हांव हें करता आसतना आमचो अंडरपासूय रेडी जालो आनी अंडरपासानूय तुमी पळयलें की म्हणजे वी हॅव नॉट फॉर्मली इनॉग्रेटेड इट. ऑनरेबल CM जेन्ना आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इनॉग्रेट करपा येतलो तेन्नाच आमी अंडरपासूय करपाक सोदता. पूण ज्या एक हेतून आमी हो अंडरब्रीज केल्लो तो आज हेतू पूर्ण जाला. म्हणजे फाल्यां सकाळीं ह्या भागांत खंय कितें ट्रेजेडी जायत, खंय कितें उजो पेटत जाल्यार कितेंय जायत म्हणजे ती फायर ब्रिगेड म्हणजे इजिली ह्या अंडरपासांसून येवन ह्या भागांनी वताली. नाजाल्यार पयलीं तुमी त्या अंडर हातूंतसून येना आशिल्ली आनी ताका एक वरभर लागतालें खंयच्याय पावपाक. आनी त्या खातीर आय एम व्हेरी हॅपी की जे एक विचार केल्लो आमी की आमच्या लोकांक कशें सेफ दवरप, तो एक विचार हें आतां. पयर आमी जेन्ना इन्स्पेक्शन पसून करताले फायर ब्रिगेड हाडून, फायर ब्रिगेड वचून पसून इतलो व्हडलो स्पेस उरता वचून. सो इवन मेजर कितें जायत आनी व्हडल्यो आमकां की हांगा वर्नापल्ली जंक्शनच्यान जंक्शन तक हांगा रस्त्याचे सगळ्यान आमचे कामाचें ओपनिंग केल्लें. आनी जे रोड चालू आहा काम ते खरें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक हांव एक मंगळूरचो कावन्सिलर आनी आमी थंय फेस केला खूब. कित्याक तो एक रस्तो प्रॉब्लम आसलो, थंय लोकां वयताले बायकान बी, एक्सिडेंट बी जातालो. आनी तेजे उपरांत तो एक सिवरेज लायन बी सगळ्यान आमचें घातला. ते सुद्दां म्हाका आमी थंय फेस करता, लोकां वयताले पावसा टायमार बी. सो सिवरेजचें उदक आहा तें लोकांच्या आंगार पडटलें. सो सिवरेज लायन बी थंय खूब प्रॉब्लम जातले. तशेंच थंय तुमी पळया की जे पोल्स आनी केबल्स बी आख्खे वाटेन फूल थंय पोल्स आनी केबल्साचे बिल्डिंगेक बी त्रास जाताले. सो आमच्या आमदारान जे इनिशिएटीव घेतला आनी काम केलां ते खूब म्हणल्यार आमकां इतलें रिलीफ जाला. थंय अंडरग्रावंड केबलिंग जाला, थंय सिवरेजाचें काम जालां, थंय रस्त्याचें काम चालू आसा. आनी आख्खे मंगळूरच्या लोकांक इतले वर्सां म्हणजे 30-40 वर्सां जालीं ते कांय काम जावंक ना, रोड जावंक ना, इतलें जावंक ना डेव्हलपमेंट. सो आयज ते लोकां पळयता न्ही, आख्खे मंगळूरचे लोकां, वर्नापल्ली, शांतीनगर, गांधीनगर आख्खे लोक हॅप्पी आहा की आमी फाटल्यान लोकांचे आयकता. लोकां आमकां म्हणटा बाय हमारे MLA को थँक्यू बोलो की इतना अच्छा काम किया है, हमको बहुत प्रॉब्लम होला था, ते सॉल्व हुआ है. तेजे वांगडा जो तुमी पळय हांगा जो अंडरपास हांगा ते आमदारान केला आनी पयर सुद्दां तेजे हांगा एक फायर ब्रिगेड हांगाच्यान गेल्ली आसा. हे कित्याक इम्पॉर्टंट, कित्याक जेन्ना तुमी 8-10 वर्सां पयलीं तुमी पळयलां की जेन्ना म्हारान ते नापताचे हे जाल्ले, नापता गॅस पायपलायन ती फुटलेली, तेन्ना हांव ते एरियान रावतालो आनी आमकां इतलो त्रास जालो की आमचे फुडें आमचे फ्रेंड भुरगे एक्सपायर जाला, भुरगे लासलेले, तेंगे कितें त्रास जाले. त्या टायमार हांगा फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स येनासली आनी तेन्ना आमी हाडपा खातीर चिकलनीमच्यान नाजाल्यार बायण्याच्यान अशी येताली. सो ते येता म्हणल्यार म्हाका दिसता एक 40 मिनटां लागताली. पूण आयज समज म्हाका हे वाटेन ते एरियान समज कितें जालें, तुका उजो लागलो कितें जालें, सो म्हाका दिसता एक 2 मिनटां भितर 5 मिनटां भितर थंय हांगा एम्बुलन्स पावतली, फायर ब्रिगेड पावतली. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसलें. कित्याक वास्कोच्यान ते एरिया लोकांक आमकां ते सुविधा मेळनासली, ती आयज ती जाली. म्हण आमी आमच्या आमदाराक काळजांतले देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक
इतली 40 वर्सां इतले कामां जावंक ना जे आमदारान आमची 5 वर्सां कामां केला तशेंच हांव देवा कडेन मागता की तशेंच ताका बरो आरोग्य दिवं तशेंच फुडें आमचें इलेक्शन आसतलें परत आमकां वास्कोन असलो एम एल ए जाय कित्याक 5 वर्सां इतलें डेव्हलपमेंट जालां इतलें कामां जालां आख्खे वास्को हॅप्पी आहा वास्को डेड आसलें पूण आयज वास्को काम चालूच आसा आनी तुमी हांगा पळयला फाटल्यान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा येवपाचो आसा ते सुद्दां वास्कोन आमी यूथ हांव एक यूथ कावन्सिलर म्हणून इलेक्ट जाल्लो आसा आमकां भुरगे विचारता मागीर वास्कोन ग्रावंड ना काय ना हें ना पूण हांवें सांगा वास्को खातीर युथा खातीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स सुद्दां येता सो तो दिसांनी ते ओपनिंग जावपाचो आसा म्हणून आमी वास्कोचे फूल जनता आमचे यूथ महिला सो आमचे आख्खे सिटीजन वास्कोचे आहा सो सगळे मेळोन आमी रावपाचें आनी परत आनी एक फावटी आमचे वास्कोचे एम एल ए भारतीय जनता पार्टी परत जिखून हाडपाचें काल सुद्दां आमचे प्रमोद सावंत दोतोराचो बड्डे जालो आनी ते खुबशे कामां जे ओपनिंग केले आसा आमचो सीएम एक बरो यंग आसा डायनेमीक आसा भरपूर कामां वास्को तेणें भरपूर कामां दिला तशें वास्को डेव्हलप जावपा खातीर आमकां परत वास्कोन भारतीय जनता पार्टी हाडपाकूच जाय आनी आमी सगळे वांगडा रावतले थँक्यू 3 ते 4 मिनटां भितर त्या स्पॉटार पावतली अशे तरेन ही स्थिती आसा त्या खातीर खूब बरें दिसता मिक्सिंगूय जाता हेंय जाता एफएल होम्साचे रोडूय कामूय जें आसा दॅट इज ऑन द वर्ज ऑफ कंप्लिशन बाय एप्रील एंड दॅट ऑल्सो वील बी कंप्लीट एंड बाय मे 15 वी आर ट्रायंग टू हॉटमिक्स दॅट रोड ऑल्सो ते केले जाल्यार मेजर रोड वास्कोतले हॉटमिक्सातले भितरल्या उरोल्यांतले बी कामां चालू जाली रिइन्स्टेटमेंट चालू जाला सो वी आर वर्किंग रावंड द क्लॉक टू सी दॅट आवर पीपल डोंट फेस एनी प्रॉब्लेम लोकांक त्रास जावचो न्ही खातीर आमी पर्सनली रावन ते करून घेतात सगळीं कामां क्वॉलिटी मेंटेन करपाकूय आमी तातूंत हें आसा आनी त्या खातीर खूब बरें दिसता